गोयची संस्कृती विंगड विंगड सणा परबांनी भरलेली असा। आयज वडा पुनव आणि हांव मनीषा तुमच्या खातीर ही खासा कार्यावळ घेऊन आयला। आयज वडाची पूजा बायलो व्हडा उमेदीन करतात घोवाक दीर्घायुष्य मेळचें म्हण। तर मारूया एक नदर गोंयभर मनयल्ल्या वडा पुनवेचेर। बायलांमध्ये कशा प्रकारे उमेदीची भार पातळली जाते। तर चला आम्ही जाणून घेऊया त्यांच्याच कडल्यान ह्या दिसाविषयी आणि त्यांच्या खोशेविषयी खासा माहिती। चला तर काकुलो मॉलाकडे जय बायला वडा उमेदीन वडा पुनव साजरी करतात त्यांच्याकडून जाणून घेऊया या दिसाविषयी चढ माहिती। तुमचे नाव? राखी नाईक। कितली वर्ष आली तुम्ही वडा पुनव करता? एव्हर सिन्स आफ्टर मॅरेज। म्हणजे लग्नाक कितली वर्ष आली? 25 वर्ष झाली। 25 वर्ष आली। दिस इज 25th इयर। हय। आणि तुमका वडा पुनव करता असताना भितरसून कितें दिसता, म्हणजे अशें कितें नवीन आसता दर वर्सा करता असताना? एवरी इयर इट इज सेम ते सेम आसा, पण भटजी बी हांगा बरे भशेन करता एक्चुली मंत्र बी ते सगळे हे करून, आनी इट इज हांगा मातशें बरें दिसता। हांगा एक्चुली द स्पिरिच्युअल पावर इज मोर। हां। आणि तुमचो घोव आयल्लो आसा आतां ना, तो तेका सपोज उपास करपाक सांगलेलो तुमच्या खातीर जाल्यार तो करपाचो? या करता तो। आणि तुमकां कशें दिसता, म्हणजे अशी एक क्वॉलिटी कितें आसता की आतांच्या काळान अशें डायवोर्स बीन खूब पळोवपाक मेळटा। सो तुमकां 25 वर्सां जालीं लग्न करून, आणि एक असो कितें गूण आसा जेका लागून तुमचें लग्न इतलें बरें प्रफुल्लीत उरलां? बिकॉज न्यू जनरेशन ते फॉलो करना चडशें अशें म्हाका दिसता। सो दे फील उपवास आनी ऑल आय डोंट थिंक, बट स्टील सम पीपल डू, पण आय थिंक दे शूड फॉलो। म्हाका अशें दिसता मनांतल्यान की हे करूंक जाय सण, आनी इट इज व्हेरी गूड फॉर रिलेशनशीप। आनी तुमकां अशें दिसता की घोवान लेगीत तुमच्या दीर्घ आयुश्या खातीर करपाक जाय वडा पुनव? हय दिसता, पण इट्स ओके बायल्यांनी केलें तर बरें। म्हजें नांव अक्षरा महेश नाईक। कितली वर्सां जालीं तुमी वडा पुनव करता? आतां हें म्हजें 9वें वर्स। 9वें वर्स। तर कितें संदेश दिवपाक सोदता ह्या दिसा निमतान तुमी वडा पुनवे निमतान? म्हाज्या हितून तरी हांव सांगूंक शकता की हांव रावता तेन्ना वडाची पुनव येता आनी आमी अशी सजोवन वडा कडेन येता। एक 7 जन्मा खातीर घोवा खातीर आमी हें व्रत करता। जशें सावित्रीन सत्यवाना खातीर केल्लें तशें आमी आमच्या घोवा खातीर जाता तितलें आमचे कडेन जाता तशें आमी करता। आणि तुमकां अशें दिसता की घोवान तुमच्या खातीर बीन उपास करपाक जाय? तशी कांय अपेक्षा ना की अशें म्हणटात बायलांचे हे जन्म अशेंच आसा म्हणून बायलांनी करप हें तशें घोवा कडल्यान कितें अपेक्षा ना, पण इतलेंच की तेंचे कडल्यान आमकां सपोर्ट मेळचो, जाय तो आधार मेळचो, इतलें खूब
खूप बरे विचार आहे तुमचे. आता समज तुमच्या सायडीक तुमचं घोव आसा, ह्या दिसा निमतान तुम्ही तेका कशे म्हणजे आपले विचार कशे मांडपाचे, म्हणजे तेका कितें म्हणपाचे तुम्ही, म्हणजे असंच सदां राव बीन तशें कितें? हां तशें अशेंच म्हाजे हितून हांव ताका सांगूंक सोदता की चड अपेक्षा ना, फक्त दुखान सुखान वांगड आसचो आनी हय सपोर्ट आसचो. जे हांव कितें करता तेजो तेंचो सपोर्ट आसता, इतलेंच म्हाजी अपेक्षा. माझे ना दीपाली नाईक. कितली वर्सां जाली तुम्ही वडापाव हांव 18 वर्सां जाली करता. 18 वर्सां जाली. तर ह्या दिसाचें खासा म्हत्व अशें कितें आसा? खासा म्हत्व अशें तें सत्यवानान एका सावित्रीक हें करून हाडलेलें पळय, तें तेजें खासा हें, आनी कांय ना. 7 जन्म तुमकां होच घोव जाय म्हणून. हो जाय म्हणून. तर तुमकां आतां इतली वर्सां जाली, तर आतांच्या काळांतल्या पिळगींक तुमी कितें संदेश दितली, म्हणजे कशा प्रकारे एक घोव बायलान संवसार करपाक जाय? आतांची पिळगी म्हणजे आतां लोकां खातीर तो हें करपा खातीर आसा न्हू, सावित्री सत्यवाना म्हणजे ती लोकांक ते संकेत कसो म्हणजे तशेंच कांय वर्सांनूच कांय करपाचें म्हणून. तुमच्या बायलेन तुमच्या खातीर वडा पुनव केली, तुमकां कशें दिसता? बरें दिसता, कित्याक अशें खंयच्या बायलांनी करपाचें, कित्याक इज अ सिम्बल ऑफ लव. सो डिपिक्ट दॅट हाव सत्यवान हाव सावित्री हेज सेव्ड हीज सत्यवान लायफ. सो तशेंच प्रत्येक घोवांनी बायले खातीर उपास करचे अशें म्हाका दिसता. तुम्ही बायले खातीर कितें संदेश दितली? इतली वर्सां तुमच्या खातीर ती वडा पुनव बीन करता, तर तुमी कितें म्हणटले तेका? स्पेशल थँक्यू म्हणपा खातीर कितें म्हणटले? थँक्यू म्हाका की म्हणजे अशें की अशीच बायल एवरी 7 जन्म म्हाका मेळची. मेसेज कितें दिता तुमी युथांक बीन आयच्या मेसेज पिळगेक? आयच्या युथाक म्हणल्यार चडशी पिढी आतांची हे फॉलो करनात, पण एक्चुअली दीस इज रायट हिंदुइजमाचें आमचें सिम्बॉल आसता. सो यू हॅव टू फॉलो ऑल द ट्रेडिशन वीच इज देयर इन हिंदू मायथॉलॉजी. हळूहळू खंय तरी हें खंय तरी हे विसरतात, दुर्लक्ष जाल्लें आसा. सो आयज काल सगळे कॉर्पोरेट वर्ल्डान हे जाल्लें आसा, चडशीं बायलां कामाक वयतात, सो तांकां टायम मेळना. म्हणजे म्हाका टायम काडून हें करचें, म्हणजे ट्रेडिशन राखूंक जाय म्हणून. ट्रेडिशन दाखोवंक जाय आपलें. कितली वर्सां जाली तुमी वडा पुनव करता? 24 वर्सां जालीं. 26 वर्सां जाली. आणि कशें दिसता तुमकां दर वर्सा वडा पुनव करता आसतना? बरें दिसता, बरें उमेदीन येता आमी, रावता पण. तर म्हणजे अशें आमकां खबर आसा की घोवाच्या दीर्घ आयुश्या खातीर आमी वडा पुनव करता, आणि त्या पलीकडे 7 जन्म तोच घोव मेळचो म्हणून करता. हय, तर अशें तुमकां कितें दिसता की स्पेशल कितें आसा ह्या दिसा बद्दल? काय ना आपण बरें दिसता, पूण हेच तो म्हणल्यार 7 जन्माचें म्हणटा न्हू, तर तोच मेळून दे म्हणून करता. तर वडा पुनवेचें कितें सांगतली? काय ना ह्या 15 वर्सां म्हाज्या घोवा मातशें आरोग्य बरें जावन दे म्हणटा म्हाज्या घोवाक, इतलेंच. देवीशा वळवयकर. कितली वर्सां जाली तुमी वडा पुनव? 17. आणि लायक वडा पुनवे बद्दल तुमी कितें सांगतले? ॲक्च्युली हे आमचे सण आसा ते पयलीं पासून पारंपारीक सण आसा ते पयलीं जे फुडें आमच्या जाणट्यांनी ते हें केलां पळय ते आमी फॉलो करता, आनी एक उमेद येता. सगळीं बायलां बरी बरें न्हेसून न्हेसोन वडाक हें करता, पुजा करता वडाची, एक उमेदीन हें करता, एक सण साजरो करता. तर आतांच्या काळान अशें बायलां तुमकां पळोवपाक मेळटा व्हडा संख्येन? मेळटा. आयज सोमार वर्कींग डे म्हणून मे बी कमी आसता. खासा म्हत्व म्हणजे आमचो जो न्हवरो जो घोव आसा तेज्या दीर्घ आयुश्या खातीर आमी प्रार्थना करता वट सावित्री कडेन. आणि तुमच्या घोवान केन्ना तुमच्या खातीर उपास बीन केला? उपास ना पण हेल्प करता, खूप हेल्प हेल्प करता, करता. म्हणजे 7 जन्म होच घोव जाय म्हणटात. वडा पुनवेच्या निमतान हांव एक संदेश दिवंक सोदता म्हणजे सगळ्यांक, एक आमी ह्या दिसा एटलिस्ट एक तरी वडाचें झाड लावपाक जाय. हो म्हाका सारको सांगता. म्हणजे जेन्ना आमी आतां म्हाकाच जाता, कित्याक म्हाका झाडां हे सोदचें पडटा, ते असो व्हड मेळना, सो एक तरी झाड लावपाक जाय. तुम्ही पळयलें बायलांनी आपली मतां कशा प्रकारे व्यक्त केली ती.
तर आता ह्या खासा कार्यावळींतल्यान वेळ जाला एक ल्हानसो विसव घेवपाचो. विसवा उपरांत येवकार वडा पुनवेच्या ह्या खासा कार्यावळीत ह्या उत्सवान पारंपारीक सांस्कृतायेचे दर्शन घडोवन हाडले. तर गोंयभर सावन आयिल्ल्या वडा पुनवेच्या कांय खिणांचेर मारुया एक नदर. माझे नाव स्वाती संदेश स्वाती पांढरे. आयज हांव येयला वडाची पुना करूंक. आमी दर वर्सा हांगा वडाची पुना अशीच उमेदीन करची हीच आमची इच्छा आनी सगळ्यांक बायलांक वडपौर्णिमेची शुभेच्छा. आज ही वटपौर्णिमा आसा. सगळे सौभाग्य जे आमच्या माता भगिनी आसात तांकां उत्तम तरेन आपलं आयुष्य आरोग्य मेळपाचें म्हणून भारतीय संस्कृतीन हा वटपौर्णिमेचो एक सण उत्सव साजरो केलेलो आहा. जसो एक सण म्हणटा तसा सामाजिक हेतून सगळ्या महिलांनी एकत्रीकरण येवप आणि आपली एक संघटना करून आपली मतां कितें संकटां अडी अडचणी आसात त्यो उलोवपाच्यो आणि त्यो निवेदन करपाच्यो जे कोण व्यक्तिगत आसात कितें पदाधिकारी उत्तराधिकारी त्यांच्या बद्दल ते समस्या पळोवप. हो एक निर्णय तितून तो सामाजिक बांधिलकी हेतून जपणूक केलेली आसा. नुसतं धार्मिक असोय न्हू त्याचो उद्देश. आणि सगळ्यांक आपले स्वास्थ्य समाधान मेळपाचें अशी आमी आपले देवा कडेन कामना करता. आणि खास ह्या वटपौर्णिमेचे निमित्त म्हणजे पावसाचो धबधबो सुरू जाता आषाढ निमित्तान आणि सगळीकडे गारवळ शेता भाताक पाणी वगैरे सगळे स्वास्थ्य समाधान असे मेळटा. अशा तरेचो हा कार्यक्रम संपन्न जाता म्हणून सांगितलेलो आमचा धार्मिक कार्यक्रम. हांव कविता कोरगांवकर वेल्लाचे. आमी म्हाज्या लग्नाक जाली 16 वर्सां. आमी वर्सान वर्स ह्याच वडा कडेन येता वटपौर्णिमा करूंक आनी सारके वटपौर्णिमा बरी साजरा करता आमी. हांव सृश्टी बाकर वेल्ला काणका रावता आनी म्हाज्या लग्नाक म्हाका दिसता 18 वर्सां जाली आनी 18 वर्सांच्यान आमी ह्या वडा कडेन येवन 7 फेऱ्या मारून वयता वटपौर्णिमाच्या दिसा. आनी ही वार्षिक चालू आसा आनी आमकां वड म्हणटा पळय तो होच लागीं आहा आनी सगळीं काणक्या वेल्लेची हांगाच येता. सो हे घोवा खातीर 7 फेरे मारलेले आहा. सो जन्मोजन्मी होच घोव मेळचो म्हणून. माझे नाव साची शेळगांवकर. हांव उर्मलकाक मोर्जी हांगासर आयिल्ली आसा. तर आयज वटपौर्णिमा आनी आयच्या दिसा आमी वडाची पुजा करता आनी 7 फेरे घालता. कारण आमकां सगळ्यांक खबर आसली की सावित्री सत्यवान सावित्री हेंची ही स्टोरी आसा. कारण तेणें प्राण जे आसा सत्यवानाचे ते यमा कडल्यान हाडलेले आसा आनी ही जी घटना आसा ही ज्या पासून जाल्ली आसा तेन्नाच्यान हें वटपौर्णिमा हो सण आमी साजरो करता. कारण हेचे इतलेंच ध्येय की बाबा आमकां 7 जन्मी होच पती मेळचो ही आमची हें आसा हेच्या मागची. पौर्णिमे दीस आमी हें जें वायन आसा तें सगळ्या हें जें आसा पळय सौभाग्यवती तांकां आमी दिता आनी हेतून आमी 5 फळां घालतात. खंयचीय 5 फळां घातल्या जाता पण शक्यतो ह्या सिजनान पणस मेळटा आंबे मेळटा सो अननस घालता केळी घालतात आनी वटाणे बीन आसा ते घालता. आनी मेन जें वायन आसा पळय तेका 5 जे पिड्डुके आसा पळय ते आसता ते इम्पॉर्टंट आसा. सो हें आमी सगळे एकामेकांक दितात ह्या दिसा.
नमस्कार, माझें नाव शीतल महेंद्र शेडगांवकर. आयज आमी हांगा सगळी वटपौर्णिमाची पुजा करपाक जमलेली आसा. ही पुजा आमी वडाची पुजा करता हे दिसा. वट सावित्रीक उपास धरून सवायशिणीक वायन दिता. त्या वायनान आमी 5 फळां घालता आनी ती एकामेकाक दिता. हो उपास 7 वडाक आमी 7 फेरे घालता. म्हजें नाव सिया केदार तोरसकर. माझी लग्ना उपरांत पयली वटपौर्णिमा. आमी ही वटपौर्णिमा मनयतात कारण की आमच्या घोवाच्या बऱ्या आयुष्य आणि आरोग्या खातीर आणि आमी हांगासर 7 फेरे घेतात. सरस्वती नागा गडेकर. हांव वडाची पुजा करता म्हाज्या घोवा खातीर दीर्घ आयुश्य ताका मेळचें आनी वर्सान वर्सा ही म्हाका म्हाजें आयुश्य आसोसर म्हाका करूंक मेळची ही देवा कडेन विनंती करता. म्हजें नाव प्राची पांडुरंग तिळडे. हांव पालयेचें. म्हाजी 2nd वटपौर्णिमा. आयज फर्स्ट टायम हांव वास्को सेलिब्रेट करता. पयलीं हांवें पालया सेलिब्रेट केल्ली. हो व्रत हांवें म्हाज्या घोवाचें दीर्घ आयुश्य लाभो म्हणून केला. साजरा करता. वर्सान वर्सा आमी येता हांगासर पौर्णिमा साजरा करपाक. आमच्या घोवाक म्हणजे आयुश्यमान बरें हें जावं म्हणून आमी 7 फेरे काडटा आयज. आनी 7 जन्मी आमकां होच न्हवरो मेळ्ळो म्हणून आमी आयज पुजा करपाक येयल्ली आसा. निवाडेचो आज वटपौर्णिमा आमी साजरी करता बरें धुमधामाकान. सगळी खूब मंडळी हांगा जमलेली आसा संतोशी माता देवळा कडेन. आनी आमी ह्या 7 जन्मी आमकां होच पती मेळूं दी अशें म्हणून आमी वडा कडेन मागता. आनी अशेंच आमकां वर्सान वर्स अशेंच आमकां वटपौर्णिमेची पुजा करूं दी अशें मागता देवा कडेन. आयज वटपौर्णिमेच्या सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा. हांगासर श्री राष्ट्रोळी जय संतोशी माता संस्थान नवे वाडे मुरगांव गोवा हांगा गेली कितलीशींच वर्सां हांगा वाड्यावयली न्यू वाड्यावयली सगळी महिला हांगा येवन आपलो वटपौर्णिमेची जी पुजा ती पुजा करता. आनी जशें आमच्या हांगासर 2-3 भटजी आसता ती ज्या पद्दतीन पुजा जावंक जाय ती पुजा जाता. आतां वट सावित्री म्हटल्यार कितें, वट सावित्रीन जेन्ना सावित्रीन सत्यवान आपलो जो घोव आसलो तेज्या खातीर तेणें आपलें जीवदान परत येवचें आपल्या घोवाक मेळचें म्हणून तेणी ह्या वडाच्या झाडा सकयल बसून तेणी प्रतिज्ञा करून ते आपले घोवाचे जे जीव आसलो तो परत वाचयलो म्हणून तेन्नाच्यान ही वट सावित्री म्हणून साजरी केली जाता. असो हो महिलांचो खास असो कार्यक्रम तांचो उपवास आसता आनी आयज वडाचे एका फेरे मारून 7 फेरे मारून तो आयज हो सण साजरो करतात. तुम्ही पळयले कशा पद्धतीन ह्या वडापुनवेच्या निमतान उमेदीची ल्हार पाताळ्ळा ती. तर ह्या खासा कार्यावळींतल्यान आता वेळ झाला रजा घेवपाचो. तुम्ही खंयच वचनाका, पळयत रावात गोवा 365. मोग आसचो.